हॅलो, गुड इवनिंग लोलयेकार भाव भयणां दो. म्हाजे नाव पावल कुलासो. हे म्हागेले पाट. ओके. आनी हे आमगेल्या तिटीवाल्या नांवान लागलेले शेत आनी तेजे कुळकाच्या लागलेले आसा. भुशण प्रभू गांवकार 4 म्हयन्या पयले हिंगा एक बांय मारतालो, ते हांवें आडयल्ली. पूण आयज तो आमची पंचायत लोलये पंचायत बंद ती पळोवन घेवन हेन तेणें ती परती ती बांय मारपाक स्टार्ट केला. आनी फाल्यां सेकेंड सॅटरडे आनी परां संडे. पळय, आज मायाची 7 तारीख 2021. सो तुमी सगल्यांनी आनी हो भुशणाक खबर आसा, तो आमच्या लोलये पंचायतीचो पंच. हें सगलें खबर आसुनूय तो आपली एक दादागिरी अशी कोण. हें आमी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आनी तो आमकां सांगतालो आमचे टिट्यूवान. आमचो टिट्यू म्हळ्यार 1992 आमचो टिट्यू मेला. पूण तेजे पयले 1991 टिट्यूवान बरयन दिलो पंचायतीन. पूण तरी जाल्यार तेणें बरयन दिल्लें जाल्यार आजून देखून तेणें तेजे नांवार कशें लागिल्लें आसा. हेका लागून आमची भासाभास जावन आमी तेका तें ऑब्जेक्शन हाडून बंद केलें. पूण तें आतां तें सगळें हें करून आनी हो आपली दादागिरी एकूच वाटेन न्ही, जायत्या वाटांनी आमकां दादागिरी करून हें करता. सो सगळे तुमी गोंयकार भाव भयणांनी, लोलयेकार भाव भयणांनी आनी गांवच्या आनी गोंयच्या एक कितें इल्लिगल आनी जबरदस्ती चल्ला ही तुमी पळोवची. हें म्हाका नाका. हें आमच्या टिट्यूवाच्या नांवान. हांव टिट्यूवाच्या भुरग्यांक लागून टिट्यू आनी तिमाय मेल्या उपरांत. टिट्यू मेलो 1992 आनी तिमाय मेल्ली 1995. तेन्ना सावन आमी आनी म्हज्या मायन पांयन तेमकां पळयल्लें आनी हो आपली आतां तो म्हाका मोदेकात पडनाका म्हणटा. आपूण हें करता तें म्हणटा त्या भुरग्यां हें करूं तुमकां कांय खबर ना आनी अशें तशें हें नाका जालें सांगता. हांवें हांव तुमचो लिगल गार्डियन म्हज्या मायन पांयन आनी टिट्यूवान तिमायन सगल्यांनी सांगलें आनी म्हाका खबर आसा. आनी आमच्यो एक आनी दोन पिडी न्ही, 7 पिडयो तरी हिंगा मरोन गेले आनी तेंच्यांनी हें शेत आनी भाट केल्लें. आनी तेमचें पयलें चलतालें अर्दभागाक, पूण हो आपली सगळी फोर्सफुली हें सगळें करूंक सोदता. सो तुमी ह्या आवय बापूय नासल्या भुरग्यांक तुमचो आदार दिवचो म्हूण हीच म्हजी मागणी.